आज आम्ही मिटींग घेतली म्हणजे आम्ही सध्या वाऱ्यार आसा शेतकार. सरकार सांगता फॅक्टरी म्हणजे आमचो CM साहेब सांगता हांव फॅक्टरी घालतलो हें आयकत आसा. प्रत्यक्षान हांगा खंयचीच मुवमेंट जायना. आनी आतां एक पयर 5 तारखेर तेणें नोटिफिकेशन काडलां 5 मे की शुगर कॅन ग्रोवरांनी उशेल लावचें आनी शुगर फॅक्टरी हाडून दिवचें अशें कितें तें आमकां सारकें कळ्ळें ना, आमचे पर्यंत पावलेंच ना. पूण आमी वाचलें खंय तरी आनी तें कळ्ळें की पूण तें नोटिफिकेशन काडलां तें फक्त फायली आसा, शेतकारा पर्यंत पावलें ना, हो एक मोठो विशय. आनी तेणी जी 5 तारखे नंतर उसरय म्हटलं आतां हो कोण शाणो नोटिफिकेशन सांगपी म्हाका खबर ना. शुगर कॅन हो रुजून येतलो जाल्यार कमीत कमी 1 म्हयनो लागता आनी तेज्या नंतर तेजी ग्रोथ जावपाक जवळ जवळ 3 म्हयने लागता. म्हणजे 4 म्हयने समर सिजना पयलीं लावचो पडटा. आतां हो हे नोटिफिकेशन बी काडटना तेजे टॅक्निकल अभ्यास करता की ना काय आमी शेतकार मूर्ख हें पडटाळपाची वेळ आयल्या. तेणी 5 तारखेर नोटिफिकेशन काडलें पूण आज पर्यंत शेतकाराक सांगलें ना बाबा तुमी ऊस रोया. तेंची झोनल ऑफिसां आहा थंय केन्नाच तें सांगना बाबा ऊस रोया. आनी सरकार म्हणटा ऊस गोंयांत कमी जालो. अरे ऊस कमी जावचो ना, पयलीं उशेलवाले रडोन मेले सोंपले आनी नव्यान हितून पडटलो मरता थंय. म्हणटा हेजेर जागृताय करतलो तेंचे नोटिफिकेशन प्रमाण जर ऊस तयार जातलो तेणें प्रत्येक तेंचे GDO ऑफिसां तेजे प्रमाण बाबा उशेल रोया, सरकार उशेल घेतलो हें सांगपाक सुद्दां कोण तयारी ना. आनी अशे परिस्थितींत सरकार म्हणजे लोक उशेल कित्याक रोयतले आनी परते बोबो मारता गोंयचे ऊस कमी जालो, हांगा फॅक्टरी फावो जायना आनी कितें हें तें. अरे तुमी फॅक्टरीच बंद केली 40,000 टन आसतना आनी आज 5-6 वर्सां ही फॅक्टरी बंद आसा आनी शेतकार लोंबकळटा तुमचें अनुदाना. तुमी अनुदान दिलें, उपकार केले, ना म्हणना आमी. पूण तेजे पर्याय सोदप ही तुमची सामकी नैतीक जबाबदारी आशिल्ली. ती जबाबदारी झटकून तुमी आज करता फाल्यां करता. अरे करना जाल्यार सरळ सांगा आज आमी फॅक्टरी फुडें चालू करना, तुमी आयच्यान हें गोंयचें ऊस बंद करा. हें कित्याक लेटर काडना? हें लेटर काडा मरे. ना जाल्यार आमची फॅक्टरी आमचे कडेन दिया, आमी चलयता. आमी चलोवपी मनीस हाडटा. कित्याक आमी प्रायवेट मनीस हाडलेलो तेजें कितें जालें हें सरकारान सांगलें ना. तेणें आमची उचीत प्रपोजल दिल्लें सरकाराक ही फॅक्टरी आपल्या दी, आपूण 1.25 कोटी वर्सां भाडें दिता आनी गोंयांत ऊस पाडून दाखयता. आनी तुमी हय म्हणटा जायत जाल्यार फाल्यांच्यान आपल्या एग्रीकल्चर टीम गोंयच्या फिल्डांत देंवयता. पूण सरकारान थंय मान हालयलें ना. कित्याक सरकारा मना आनी कितें वेगळेंच आसतलें म्हणून तें जावपाक पडलें ना. आनी तेजे फुडें कितें जालें हेंय शेतकाराक सांगलें ना. आमकां सरकार CM साहेबान सांगलें तुमकां चलोवपी मेळटा जाल्यार हाडा रे म्हणून. आमी हाडलो पूण तेजें बाबा कितें जालें. आतां तेणी टेंडर घातलो, हें जालें तेका मनीस आयलो ना. कित्याक तेंच्या टेंडराक कितें कमतरता आहा, कितें चड आसा हें आमी शेतकार आयडेंटिफाय करूंक शकना. ते इंडस्ट्रीवाले आनी तेणी बसून ठरोवपाचें बाबा हें अशें जाल्यार आमी ही फॅक्टरी चलोवंक शकता किंवा ना चलोवंक शकता. पूण हेजेरय खुलासो केल्लो ना. आनी सरकार सांगता आमकां इथॉनॉल प्लांट चलोवपी मनीस मेळना. आनी मनीस मेळना जाल्यार तांकां आमोण्या सांखळे खंय तरी चलोवपाक एक प्रायवेट इंडस्ट्रीवालो मेळटा. तसोच जर हेका सोदलेलो जाल्यार हेजो हो विशय सरकारा तोंडांतल्यानूय सुटलेलो आनी ही शुगर फॅक्टरी बंद उडयली. हें जें खत ह्या सरकाराक लागतलें तेंय ना जाता आशिल्लें, तें हेणी केल्लें ना. तेन्ना हेतूंतल्यान मुक्तता करपाक हे शेतकाराक योग्य वाट दाखोवची. आनी तेजे मजगतीं आतां एक आवाज येता की हांगा IT येतली, IIT येतली आनी तेजें सर्वेक्षण चालू आसा आनी कितें चालू आसा. थंयचे लोक विरोध करता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी पेपराचेर आमी वाचता. पूण सरकाराची एक नैतीक जबाबदारी आशिल्ली. आमी हे शुगर फॅक्टरीचे भागधारक सभासदांची एक मिटींग घेवन आमकां सांगपाक जाय आशिल्लें बाबा ही तुमगेली जमीन आसा ती आमी अमक्या कामाक वापरया, तुमची सहमती आसा म्हूण. नासल्यार दिया. कित्याक ही गोंयच्या हेजे खातीर बरें किंवा वायट तें तेणी पटोवन दिवपाची गरज आशिल्ली. त्यो खंयच्योच गोश्टी न करता हे परस्पर जमनी काडून कोणाक दीत आसा. आनी आमी ही बंद जाल्ली फॅक्टरी आमच्या तोंडा फुडें पळोवन आज चालू जातली, फाल्यां चालू जातली. आनी सरकारूय आमचो मुख्यमंत्री साहेब प्रत्येक ताका जेन्ना कोण प्रश्न करता तेन्ना फॅक्टरी संजीवनी चालू जातली हेंच सांगता. आतां तो खरें उलयता काय फोट उलयता तें आमकां कळपाक वाट ना. तेन्ना तेणी हेजेर सारकें क्लियर करचें बाबा ही संजीवनी ह्या फुडें केन्नाच चालू जावची न्ही. ही बंद केली हें खत आमकांच लागचें आनी कोणाक लागचें न्ही हें आयच्या ठरोवचें. आनी आमकां शेतकारा हितूंतल्यान मुक्त करचें अशी म्हजी कळकळीची विनंती आसा. सर खंयच्या पासर कळ्ळां 5 मे 2025 कितें ऊस लाया म्हणून कितें आहा म्हणजे आनी तें फक्त
आमकां आमच्या म्हायती प्रमाण फक्त संजीवनीच्या ऑफिसां आनी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चरा कडेन आहा तेंचे GDO ऑफिसां पावले आसत जाल्यार तेणें तें डिक्लेअर केल्लें ना, शेतकाराक सांगलेलें ना. म्हणजे तांकां तें मुळां ऊस वो करप ना अशें कांय दिसता. ना जाल्यार तेंचे जे ऑफिसर GDO ऑफिसां आसा ते सांगता जाल्यार बाबा सरकारान ऊस रोया म्हटल्यार सरकार ऊस घेतलो. जशें दूद बाबा गायो घेया, दूद काडा, आमची डेरी घेतली अशें जें सांगलें वयता तशें दृश्टिकोनांतल्यान तें सांगलें गेल्लें ना. बाबा गोंयचो सरकार ऊस रोया म्हणटा, सरकार ऊस व्हरतलो आनी तुमकां योग्य पयशे दितलो हें सांगलेलें ना. म्हणटा हें सर्कुलर फक्त नामपात्र काडलेलें आसा, तें आमकां उपयोगा ना. आनी तितून जी टर्म्स कंडिशन घातल्या ती शेतकारां मान्य ना. ती तेणें सांगला ऊस हाडून शुगर फॅक्टरीच्या दारार दिवपाचो आनी आमचे सेंट्रलाचें मोदी सरकार आसा तें सांगता शेतकाराचो माल बानार घेवपाचो. बानार आनी दारार हितून हो फरक आसा तो हांकां जर कळना जायत जाल्यार तेणी शेतकाऱ्याक मारपाचोच विशय केल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. आतां आमी मिटींग घेवन आमी आतां अशें ठरयल्लें आसा की आतां परत आनी एकदां आमी वचून परत लेटर करपाचें, डायरेक्टर मेळपाचें आनी ते आमकां आन्सर बेगीच्या बेगीन दिवन आनी जाता तितले फॅक्टरी बेगीच्या बेगीन चालू करची होच आमचो शेतकऱ्यां निर्णय आसा. आनी जर जायना म्हणटा जाल्यार तेणी सांगचें. कित्याक फॅक्टरी ही बंद पडून 5-6 वर्सां जालीं. तेन्ना आमची मिटींग जाल्ली तेन्ना आमकां सांगलें फॅक्टरी 2-3 वर्सां चालू करता म्हणून. मागीर रोखडीच तेंच्यांनी गव्हर्मेंट बॉडी सुविधा समिती म्हणून एक स्थापन केली. नरेंद्र सावयकर चॅरमॅन आसा तिथं. आनी फटाफट 2-2 म्हयन्यांनी 2-2 म्हयने मिटींग चालू जाली. एक शेतकऱ्यांक आस जाली की फॅक्टरी चालू जातली म्हणून. त्या हेज्या प्रमाणे आमी शेतकऱ्यांक म्हणटाले फॅक्टरी चालू जातली, अशें करतले तशें करतले. प्रत्येक फावटी मिटींग 4 म्हयने पणजे जातली मिटींग. कोवीड आसतना सुद्दां मिटींगो घेतलेल्यो आमच्यो. तेन्ना आमकां एक आशा आसली की आमची फॅक्टरी चालू जातली म्हणून. त्या प्रमाणे आमी सगळे येयले. करत करीत आज 5 वर्सां जालीं फॅक्टरी चालू जायना. आमकां एक तरी सांगचें जालें तेन्ना तरी किंवा आयज तरी सांगा म्हणटा आमी फॅक्टरी चालू जातली किंवा ना. आमकां अंधारान दवरूं नाका हेच आमी शेतकऱ्यांची मागणी आमी हेंचेर मागता, सरकारान मागता. एके वेळी CM सांगता आपूण फॅक्टरी चालू करता. खंयचो ऑफिसर फॅक्टरी चालू करूं सुद्दां ते तरी आमकां सांगा, आमी पळयता तेंकां मागीर. कित्याक CM सांगता फॅक्टरी आपूण चालू करतो आपूण ना म्हणून केन्नाच सांगूना न्ही. दुसरो IIT हो शब्द केन्नाच येवना. आतां 5 वर्सां आमचे जवळ 20-25 मिटींगो जाल्यो केन्नाच आमकां शब्द येवना. आनी अकस्मात पेपराचेर IIT जातली आनी कितें जातलें अशें हें केलां म्हणटा. पयर सुद्दां कोणी विचारलें तेका CM साहेबाक फॅक्टरी चालू जातली काय ना, आपूण फॅक्टरी चालू करता न्हू रोखडी अशें म्हणून सांगलेलें आसा. पूण आतां कांयच कळना. हें धोरण एके वटेन आमकां हितून काळोखान दवरून भितरल्यान भितर हें चल्लां काय म्हणून कांयच कळना. पूण आमी शेतकरी जिंकू किंवा मरू होच निर्णय घेवन आमी फुडें सरलेले आहा. आनी तोच आमी शेतकऱ्या खातीर आमी कोणी स्वार्थाक वचना. आमी कोण राजकारणी भितर पडना. आमकां सगळें राजकारण सारकें, सगळो सरकार सारको आनी आमकां सरकारान ह्या खूब मदत केली आहा. तशीच आमकां फुडें मदत करची हीच आमची एक अपेक्षा आसा. ही स्कीम जी जाली जेन्ना फॅक्टरी बंद जातली तेन्ना CMन सांगलें फॅक्टरी आपण 2 ते 3 वर्सां भितर चालू करता. तो पर्यंत तुमकां मेसेज करता आनी फॅक्टरी कशीच बंद जावची ना. सरकार फॅक्टरी बंद करता फॅक्टरी चालू करतली म्हणून आमी ते कंपेन्सेशन मान्य केलें. कित्याक फॅक्टरी चालू जातली त्या प्रमाणे आमची मिटींग चालूच आसताली सुविधा समिती बरोबर. आनी ह्या मिटिंगांनी इथोनॉल प्लांट बेगीन जावपाक हो एक प्रोसेस चालू आसून DPR जालें सगळें जालें. आमी शेतकारांक सांगलें फॅक्टरी चालू जाता आनी मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक मिटिंगेक खंय खंय ताका जेन्ना प्रश्न विचारला फॅक्टरी बद्दल तेन्ना सांगला की शुगर फॅक्टरी कशीच बंद जायना ती चालू जातली. ह्या पेक्षेन आमी लोकांक आमी शेतकारांक सांगलें फॅक्टरी चालू जाता म्हणजे शेतकारांनी आपणाच्यो जमनी पडंग दवरल्यो. आनी पडंग दवरल्यो इतल्या खातीर की ऊस हो चालू दवरून आमकां वयर धाडून चड फायदो जायनासलो, लॉस जातालो. पडीक दवरल्यो आनी मेळत ते बारीक कणंग दर आनी कितें दर नासलो अशें लोकांनी वेगवेगळें पीक घेतलें. आतां येवन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमचे कडेन ऊस सोदता. ऊस आमी कित्याक गेलो ना, गोंया फॅक्टरी जातले आनी करतले अशें म्हणटाले आनी आमी जमनी पडीक दवरले. पयलींच तर आमी सांगलें 5 वर्सांनी जावचें ना, बंद करता आमकां डायवर्ट करपा आनी कितें दिवन स्कीम दिवन दुसरें कितें वाट दाखोवन तें करूं जाता. तेंय केलें ना. फॅक्टरी चालू जाता म्हण दवरली म्हणून आमी ते आशेर रावले. आज म्हळ्यार आमची जमनी पडीक आमकां आतां आशा फॅक्टरी जातली. मुख्यमंत्री करतलो कितें तेणें पयर म्हळ्यार सांगलां पूण फॅक्टरी चालू करतलो. आनी आतां आमकां वेगवेगळे आयकपा येता ही जमीन आनी कोणा येता हें तें. पण आमची मागणी आहा की ही जमनी आमकां शुगर एका फार्मर्सांक विश्वासान घेतले शिवाय दुसरी कांय करचें ना. ना पण सपोर्ट प्रायज जाता ह्या वर्सा तुमकां मेळ्ळा ना. ह्या वर्सा आमकां 5 वर्सां मेळ्ळो म्हणजे लास्ट गेले ते आतां 5 वर्सां केन्ना पर्यंत मेळ्ळो तुमकां? 24 पर्यंत? हें फुडले वर्स येता 6 वर्स येता. 24 पर्यंत मेळ्ळो. 6 वर्सांक आमकां तितलो म्हण आयकलां पण आमकां काम आमचे कडेन कांय ना. आतां मेळटालो तुमकां एक्चुअली तो? एक्चुअली मेळ्ळा 5 म्हणल्यार मेळ्ळा 5 वर्सां म्हणल्यार मेळ्ळा. हय आतां उरला खंय तो ह्या वर्सा उरलो ना आतां आनी फुडें आमकां बंद जाला. 24-25 लाख जी स्कीम दवरलेली 5 वर्सां ती स्कीम तिका सरकार तांचे रिन्युएट करपाची स्कीम
आतां रिन्युवेट केले आमचे कांय कानार पडलें ना. आता परत काय स्कीम तुमगे हे करूं ना आता सर्क्युलर काडला पळय 5 मे म्हणटा पळय तितूर कितें आसा ऊस लाया म्हणून ऊस सर्क्युलर लाया आनी संजीवनी दरार हाडून दिया म्हणटा. आमी कितें म्हणटा ऊस लाया म्हणटा 5 मे कशें नोटिफिकेशन काडटा हें सप्टेंबरान तरी येवपा जातलें कित्याक ऊस हो लावपाचें ते त्याच म्हयन्यान ऊस लावप आसता. कित्याक पावसा पयलो ऊस सादारण तो एक हातभर वयर गेल्लो आसपा एक तो पावसान बुडना जावं आनी तेजे मागीर तेजी वाड जाता. तो आतां लावन जायना पावसा ऊसच वाडना आनी ते 12 म्हयने पीक तें आतां कशें ऊस लावपा मेळटा. हें तर ऊस खरो लावपाचो जाल्यार तेणें आमी तेन्ना नोटीस आतां ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक धाडटा सर्वे करपाक ऊस आसा जाल्यार पळोवपाक. ऊस खंयचीच शेतकऱ्यां आसतलो कित्याक शेतकऱ्यांक निगा केली ना तेजी आनी ऊस लायलो ना कित्याक सरकारान आमी नोटिफिकेशन काडपाक फाटीं लागले ऑगस्टा म्हयन्यान काडूना. इतली वर्सां आतां जेन्ना फॅक्टरी बंद पडले तांकां गव्हर्मेंटान तुमकां कॉम्पन्सेट केले सो आतां खंय तरी मदीं आतां फुडें तुमकां हेच्या फुडें कॉम्पन्सेट करतले अशें कितें सरकारान तुमकां आश्वासन बीन दिल्लें आहा काय तुमी बेश्टे ऊस लायतले आनी दवरतले. शेतकार म्हणतो त्या ऊसाचेरच ऊस रोवप्याक ऊसाचेरच शेतकारो तेजेर लोन काडी तेजेर आपणा सगळीं भुरगीं वळान कोणा लग्न म्हणून कोणा शाळा शिकप सगळें तेजेर करता. म्हणटा आतां सरकारान 5 वर्सां कंपेन्सेशन दिलें त्या वर्साचे त्या वर्सा पयशे मेळ्ळे त्या शेतकाराक जाले. आतां हो धंदो काय ना 5 वर्सां शेतकारान मोकळे गेले फुडें शेतकारान कितें करपाचें. शेतकारांक जें आश्वासन दिल्लें की फॅक्टरी चालू जाता पर्यंत तुमकां कंपेन्सेशन मेळटलें तें सरकारान पाळचें आनी फॅक्टरी खरीच करता जाल्यार ती चालू जाता पर्यंत आमी कंपेन्सेशन चालू दवरचें ही आमची मागणी आसा. हय पण सरकारान अजून पर्यंत काय सांगूना की फॅक्टरी बंद करता म्हणून. ना सांगना म्हणून फॅक्टरी चालूच करता म्हणून सांगला तुमकां ऊस लाया म्हणला सो जो पर्यंत फॅक्टरी आसा तो पर्यंत तुमकां कॉम्पन्सेट करचें अशें तुमचें म्हणणें आसा.